Welcome to my channel Holy Face of Jesus. In Christ, I am your brother Socorro, and you are my brothers and sisters in Christ. I wish you a happy feast of Holy Face of Jesus. जेजूच्या भोव पवित्र रुपकाराचे फेस्ताची तुमकां सगल्यांक परबीं दिता. हो जावन आसा म्हजो पयलोच व्हिडियो ह्या देवोसांवाच्या वयर. पूण हाचे पयलीं एक इंट्रोड्युसींग व्हिडियो हांवें घातलेलो तुमकां कळीत करूंक. आनी आतां हांव हो व्हिडियो सुरू करतां तुमकां पवित्र रुपकाराची थोडी म्हायती दिवन. जेजून हें फेस्त करूंक फर्मायलें on Shrove Tuesday before Ash Wednesday, Ash वेनसडेच्या पयल्या दिसाक मंगळाराक. आनी ही थोडीशी म्हायती तुमकां हांव दितां. हें देवोसांव होली फेस ऑफ जिजस, जेजूच्या पवित्र उपकाराचें देवोसांव सुरू जालें 1816, 1848, 1816, 1848 एके कार्मेलीत संस्थेच्या एके माद्री भयणीक, तिचें नांव Saint Sister Mary of Saint Peter, Tours म्हणटा त्या गांवांत फ्रांसाक. ह्या देवोसांवाचो हेतू म्हणल्यार आमी देवाचेर आड केलोल्या पातकां पासत देवाचे मानामेन मोडून, पयलो मानामेन, दुसरो आनी तिसरो मानामेन मोडून केलोल्या पातकां पासत, देवाक नाकारप, डिनायल ऑफ गॉड, देवाक नाकारप, ब्लॅस्फेमी, देवाची निंदा करप, profanation of Sunday and holidays, देवाचे दीस आमी देवाचे खोशे प्रमाणे सांबाळिनात, आयताराक काम करप, तशें इगर्ज मातयेन फर्मायलोले दीस पाळिनात. हें देवोसांव होली फेस ऑफ जिजस, जेजूच्या पवित्र उपकाराचें आदारीत आसा Sister Mary of Saint Peter हिच्या जिविताचेर आनी तिच्या बरोवपाचेर. Was eventually approved by Pope Leo XIII in 1885, who established the devotion as an art confraternity for the whole world. पाप साहेब लिओ तेरावो हाणें ह्या देवोत्सवाक मान्यताय दिल्ली 1885 वर्साक. सगल्या काथोलीक संस्थान आनी आख्ख्या संवसाराक करूंक फर्मायल्लें. तरी आसतना हें देवोसांव बंद आसा, जश बंद आसा. थोडेशें हांगा म्हजें तुमकां सांगता. जशें काकुतीचें देवोसांव बंद आसलें, डिवायन मर्सी डिवोशन ताचेर बंदी आसली, तशें हाचेर आसा. पूण उपरांत काकुतीचें देवोसांव सुरू जालें आनी आतां आख्ख्या संवसाराक आनी आख्ख्या इगर्जांनी, कोपेलांनी आनी जायत्या संस्थांनी आनी सगल्या क्रिस्ती भावा भयणीच्या कुटुंबांनी आनी तशें सगल्या मनशाच्या जिवितांत आसा. तशें एक दीस हेंवूय देवस्थान आसचें म्हूण जेजूची खोशी. आनी एक दीस हेंवूय देवसांव सगल्या संवसाराक आसतलें वो पावतलें, कित्याक हें जावन आसा निमाणें देवसांव आनी ह्या काळाक तें आतां सगल्याक उक्तें जाता आनी सगल्याक पसरता, म्हणजे सगल्याक पावता. हें देवसांव 1816 ते 1848 हे माद्रीक भयणीक दिल्लें खरें, पूण जेजूचो रुपकार जेन्ना वेरोनिकान जेजूचें मुखामळ पुसलें तेन्ना जेजून आपलो रुपकार ताचेर छापून दिल्लो आनी तशें जेजूच्या निकीपिण्याच्या लुगटाचेर जेजूची आख्खी कूड आनी रुपकार ताचेर छापून आयिल्लो. The burial cloth of Jesus, ताका आमी श्रावड ऑफ तुरीन म्हणटात, तें थंयसर आसा. हें इतलें पोरणें, पूण जेजून तें आतां ह्या निमाण्या काळार दवरलां. आतां आमी परत फाटीं या. In January 1849 Pope Pius ninth, जानेराच्या म्हयन्यान 1849 वर्साक पाप साहेब पायूस नवो नायन्थ हाणें वेरोनिका वेल हाची रॅलीक ताणें पब्लीक वेनेरेशनाक दवरली. रोमाक लोकांक लोकांनी येवन जेजूच्या पवित्र उपकाराक मान आनी नमस्कार करूं. ह्या वेळार जेजूचो पवित्र उपकार आख्खोच बदल्लो आनी जिवो रुपकार कसो जालो आनी ताचेर एक सॉफ्ट लायट कशी आसली, म्हणजे जेजूच्या रुपकाराचे एक हे लायटीचो उजवाड आसलो आनी जायत्या जाणांनी हें विस्मीत पळयलें. जिवो रुपकार कसो जाल्लो, आख्खो जिवो रुपकार कसो जाल्लो, जिवो आनी एक लायट ताचेर आसली, बरी सॉफ्ट लायट ताचेर आसली आनी जायत्या जाणांनी हें पळयलें. उपरांत पाप सायबान ते वेलीक टच करून, म्हणजे लावून, ते ओरिजिनल वेलीक लावून पाप सायबान जायत्यो इमाज्यो छापल्यो आनी परदेसान म्हणजे दुसऱ्या देसांनी धाडल्यो, ताका मान आनी भोजण करपाक आनी तें देवस्थान करपाक. मागीर तें देवस्थान पावलें the holy man of Tours Leo Dupont, थंयसरूच टूर्स गांवचोच एक पवित्र मनीस तूर हांगाचो लिओ डुपंट. लिओ डुपंटान आयकल्लें की जेजू एके माद्री भयणीक कार्मेली संस्थेचे दर्शनान दिल्ली ती, तिचें नांव sister Mary of Saint Peter, from 1844 to 1847. ताणें आयकल्लें जेजूच्या पवित्र उपकाराची खबर. हें सगलें आयकल्या उपरांत ताणें एक जेजूच्या पवित्र उपकाराची पिंतायलेली इमाज हाडली, जी वेरोनीक वेल आसली ताची एक पिंतायलेली कॉपी कशी, आनी ते इमाजी मुखार रातचो तो सदांच दिवली पेटयतालो, विजील लॅम्प, रातचो मागणी करून vigil lamp. Leo Dupont Veronica veil आसली ताची पिंतायलेली कॉपी उजार करतालो, कित्याक त्या काळार श्रावड ऑफ टुरीन हाची सारकी क्लियर इमेज नासली, ताची क्लियर इमेज नासली आनी श्रावड ऑफ टुरीन इमाजी विशीं खबर नासली. ती इमाज आसली पूण तितली खबर नासली, सगल्याक त्याची खबर पावूंक नासली आनी ती इमाज आसली थंयसर पूण फेडीड आसली, फेडीड इमेज, जेजूच्या पवित्र उपकाराची फेडीड इमेज आसली ट्युरिनाक. जेजूच्या पवित्र उपकाराची आसली ती इमाज आमच्या ह्या दोळ्यांनी सारकी दिसना तसली, कित्याक ती सारकी क्लियर नासली. जेजूचो पवित्र उपकार आनी आख्खी कूड ताचेर छापोन आसलोली. ती आमच्या ह्या दोळ्यांनी आमकां क्लियर पळोवंक मेळना तसली. देखुनूच लियो डुपंटान ही वेरोनिका वेल हाची ही देवस्पणाक दवरलेली. ती in May 1898, in May 98 मायाच्या 1898 वर्साक सेकंडो पियास, सेकंडो पियास ताणें एक ते इमाजीचो फोटो काडलो. म्हणजे श्रावड ऑफ टुरीन हे इमाजीचो एक पयलो ताणें फोटो काडलो. तेन्ना त्या फोटवाचेर, फोटवाच्या नेगेटिव्हाचेर जशी पॉजिटीव इमेज येता, पॉजिटीव फोटो येता, सारको फोटो येता, तसो फोटो ताच्या नेगेटिव्हाचेर आयलो. आनीक तो नेगेटिव्हाचेर पळोवन अजाप जालो. आख्खो क्लियर फोटो ताचेर दिसलो, नेगेटिव्हाचेर क्लियर फोटो. ह्यो एक थंयसर मेलार घडली त्या वेळार. आनी आनी निवळ ती दिसूंक लागली, क्लियर दिसूंक लागली. ही एक मिलाग्र थंयसर घडली. इन 1851 लियो डुपंटान एक आर्ट्स कॉन्फ्रेटर्निटी घडली, जशें पाप सायबान घडत तशें घडलेली. जेजूच्या पवित्र उपकाराची संस्था कशी ती आनी ती पवित्र रुपकाराची थंयसर देवसां करपाक लागली. हे इमाजी मुखार लियो डुपण मागणें करतालो आनी ताणें हें देवसांव 30 वर्सां पासून आपल्या जिवितान केलें आनी दुसऱ्यांकूय दिलें. ह्या हे लियो डुपंटाच्या जिवितान आनीक हें देवसांव करता आसतना जायत्यो मेलाग्री घडल्यो ताच्या जिवितान. आनी थंयसर ताच्या मागण्या उदेशी लोक जायतो येतालो आनी तें दिवलेचें तेल लावन बरो जातालो. थंयसर तो मागणें करता, दिवलेचें तेल लावन बरो जातालो. हाचे वयर आनीक व्हिडियो काडटलो. आतां व्हिडियो चड लांब जाता देखून हो दुसरो एक पार्ट 2 हांव व्हिडियो करतलो. आनी ताचे उपरांत हें देवसांव दुसरे एके सिस्टरीक दिलें, सिस्टरीक मिशेलीक ताका दिलें. ताचेर हांव हो व्हिडियो काडटलो बारीकसाणेन. मागीर एक दुसरो व्हिडियो करतलो, हाचो पार्ट 2 हांव करतलो. ह्या पवित्र उपकाराचें देवसांव आमी करूंक जेजू आशेता. आपलो रुपकाराक जेजू बुजोवंक मागता. आनीक हें म्हजें चॅनल हांवें घडलां फकत जेजूचो वावर जो म्हज्या हातान देव जायतो वावर देवान म्हाका दिल्लो आसा. पूण म्हाका करूंक जायते अवघडाय, जायते अवघडाय आसा देखून जायते तरे खंयसर जागो ना देखून हो ऑनलायन चॅनल हांवें घडला. आनी हाचे वयल्यान हांव ह्या पवित्र उपकाराचें देवसांव वाडोवंक सोदतां. आनीक हें चॅनल सबस्क्रायब करून आनी शेअर करून ही देवाची जेजूच्या पवित्र उपकाराची हें देवसांव वाडोवंक चडोवंक तुमचो आदार दियात म्हूण मागता. आनीक एक ल्हानशें मागणें हांव करतां. स्वर्गीच्या बापा, मोगाळा जेजू, पवित्र आत्म्या, ह्या वेळार त्या वेळार हांव तुका आर्गां दिता. ह्या तुज्या जेजू पवित्र उपकाराचें देवस्तांवाचो व्हिडियो घालूंक आनी देवस्तांवाचें चॅनल तुज्या होली फेसाचें चॅनल घडोवंक आनी हाचेर व्हिडियो घालूंक तुवें आदार दिल्ल्या पासत तुका आर्गां दिता, दिन वाचता. आनीक हें चॅनल पळयतल्यां खातीर तुका आर्गां दिता. आनीक हें देवस्तांव एक एकल्याच्या मनशाच्या काळजान रिगून देवस्तांवाचो मोग ताच्या काळजान रिगून देवस्तांव फुडें व्हरूंक एक एकल्याच्या काळजा मनान घाल म्हूण मागता. आनीक सगल्यांक म्हाका तशेंच हें चॅनल पळयतल्या एका एका भावा भयणाचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद आनी देणें फावो कर म्हूण मागता. Amen. Thank you Father, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord.